दाबोळी ब्लॉक काँग्रेसीच्या रॅलीत किजील जालें। आयतारा सांजे ही गजाल लुईजीन आनी बाकीचे लीडर आशिल्ल्या ओपन जिपींतल्यान अकस्मात धुंवरूंक लागलो। सगळ्यांनी जीप सोडून जीव साल्वार केलो। निमणे ओपन जीप वाटेरूच सोडून बाकीच्या गाड्यांतल्यान लिडरांनी रॅलीत तडीक लायली। रॅलीक काँग्रेसीचो गोवा निरीक्षक चेल्ला कुमारूय आशिल्लो। गोंयांत चर्चींनी क्रायस्ट द किंग ऑफ द युनिवर्साचे फेस्त आयतारा मनयले। आयतारच्यान क्रिस्तांवांचे इयर ऑफ मर्सी सोंपलें। फुडलो आयतार नातलांच्या सिजनाचो पयलो। क्रिस्तराय आमकां कसली मुळां दिता। क्रिस्तराय आमकां सांगता कश्ट आनी मरण जावन आसा म्हणून वांटो आमच्या जिविताचो गरजेचो। जेजू क्रिस्ताच्या सरमणेन आमकां वांटो मेवतलो जाल्यार तो आमकां म्हणटा म्हजो फाटलाव कर। म्हणजे कितें हांवें सरमण कश्टांतल्यान आनी मरणांतल्यान केल्या ते सरमणेन तुका वांटो जाय जाल्यार कश्ट जे तुज्या जिवितान येतात आनी येतले ते कश्टांक पोट दी। ते कश्ट जेन्ना तूं मानून घेताय आनी ते कश्ट जेन्ना तूं म्हज्या कश्टान मिसळ करताय जेजू क्रिस्त म्हणटा तुका म्हज्या सरमणेन वांटो आसा। आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो। एन इन्स्टिट्यूटाचो डायरेक्टर आनंदराव नागवेकर खंय ह्या फावट अडलणा अपक्ष वेंचणूक लढयतलो। तियात्रिस्तांच्या भोवमान सुवाळ्याक तो म्हापशा उलयतालो। ताणें तियात्रिस्त आलेक्सियो आनी लॉर्नाचो भोवमान केलो। काँग्रेसीचे तिकेट मेळना जाल्यार अपक्ष वेंचणूक लढयतलो म्हूण कोरगांवच्या विकेश असोटीकारान जाहीर केला। तो काँग्रेसीच्या महिला मेळाव्याक उलयतालो। काँग्रेसीचो जितेंद्र देशप्रभू आदोगाद मुरारी परब मेळाव्याक आशिल्ले। जर आमचे जे अध्यक्ष आसा गोवा प्रदेशाचे लुईजीन फलेरो सर, जर आमचे प्रभारी जे आसा दिग्विजय जे ते म्हणटात की न्यू युवक दिता चान्स दितले, न्यू फेसाक चान्स दितले, तर म्हाका ठाम विश्वास आसा ते तिकेट म्हाकाच मेळटली। आणि जर हे तिकेट म्हाका मेळना जर ह्या विधानसभेक हांव अपेक्षा बसतलो, इंडिपेंडंट बसतलो आणि तुमच्या आशिर्वादान तुम्ही म्हाका ते विधानसभेक पाडयतले हे म्हाका विचार आसा आणि फंडपणे तुम्ही म्हाका म्हाज्या फाटीमाग दितलो अशें हांव तुमगे फाटसून मागता। जे सगळ्या भारतीय नागरिकाला एक भिकारी पद्धतीने वागणूक जी दिली गेलेली आहे याच्यावरती लक्ष देण्याची गरज आहे। मला दिल्लीत मोदी सरकार म्हणा किंवा इथे भाजप सरकार विध्वंस केलाय, कुटुंबांचा विध्वंस केलाय। गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक बाकीच्या कोऑपरेटिव्ह बँको आनी सोसायटींक वयर सरूंक दिना म्हूण दिवचलचो आमदार नरेश सावळान आरोप केला। दिवचले राष्ट्रीय सहकार सप्ताहाच्या सुवाळ्याक तो उलयतालो। गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक परत परत सांगता तांकां सहकार क्षेत्र हे एकामेकाचे भाव कोण भयण कोण आनी कितें अशें रिलेशन आमी दवरपाक जाय। आमी आमकां चोपोवपाक गेले
गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह शिखर बँक म्हणटा आमी, अरे तुम्ही वयर आसपाक जाय, तुम्ही सकयल आयले. तुमकां ऑस्ट्रेलिया कोणी घालपाक सांगले? तुम्ही जर जबाबदार लोक तर तुमकां गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक ऑस्ट्रेलिया कोणी घालपाक सांगले? थंय बिर्ला अर्बन आसा, थंय ऑस्ट्रेलिया अर्बन आसा, पंचशील अर्बन आसा, लोकपाल वरच्यो आसा. आणि तुम्ही थंय येता तर कोणी बिझनेस करप? अरे हेचेरच तर खरो आमी अक्कल घालपाक जाय. सहकार क्षेत्रात जर मोठे मोठे धुरंधर म्हणटा हेंचे अक्कल हांगाच हाडून दवरली. हो विचार पयलीं करा. आपल्या बरोबर आपलो ल्हान भाव, आपले ल्हान रोपटे कशे वयर येतले हेचेर केन्ना विचार केलो सहकारांतल्या लोकांनी? केन्नाच करूं ना. आपले पोट कशे भरतले हेचेरच विचार आमचा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हे खबराचित्र हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीरूय लावपाक मेळटात. नमस्कार.